माझे नाव मॉनिको फर्नांडीस, गांवाना कानयचो, ही माझी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी। आयज हो व्हिडिओ करता तेका आयज रिजन हा, कारण हा की लोक म्हणटा की मनोज परब एग्रेसिव्ह उलयता, तेकाय एक कारण हा। तो उलयता पळय तो आमच्या गोंयान आमकां कोणेन ही वाट दाखयली आनी हांव कहो रेव्होल्युशनरी जालो आनी हांव मेंबर जालो आनी ही क्रांती कहो हांव जालो ते हांव सांगता। म्हाज्या मनान खूब वर्सां पयलीं हें गोंय सोंपता ते हांव सदांच चिंतालो, कोण तरी आमकां हें गोंय साल्वार करपाक आमकां फुडाराक आदार दितलो हें गोंय सेफ करपाक। तर हांव म्हाज्या लायफान हें चिंतून चिंतून आनी जे MLA पाड घालताले आमचे गोंयचे ते पळोवन म्हाका खंय तरी दूख भोगताली। रातचे न्हिदोंक पासून म्हाका वयताना हांव चिंतालो, पूण आमच्या लायफान आमचो कोण तरी गोंयकार, आमचो भाव, आमचो पुता भाशेन तो फुडें सरलो आनी तेजे हांवें जेन्ना बेनावली तेजी रॅली पोगो रॅली मिटींग जाली त्या दिसा म्हाका कोणेन एक व्हिडिओ दाखयलो तेचो, आनी हांवें म्हाज्या फ्रेंडाक म्हटलें मातसो म्हाका ह्या मनशाक मेळपाक जाय। आनी हांवें त्या मनशा कडेन एक मॅसेज धाडली की म्हाका ह्या मनशाक मनोज परबाक मेळपाक जाय। आनी त्या म्हाज्या फ्रेंडान तेका मॅसेज पावयली आनी कॉन्टॅक्ट केलो आनी ताणीन म्हाका सांगलें तिगांयनी, विरेश, विश्वेश आनी मनोज परब आमी तुज्या घरा येता तुका मेळपाक म्हणून। तर म्हाका जेन्ना येता म्हणून कळलें, म्हाका एक दीस भर झेम पडोंक ना केन्ना म्हाका तांकां मेळोंक हें जालो। आनी फायनली ते म्हाज्या घरान एंट्री मारली आनी आमी बसले आनी म्हाका जे म्हाजें कितें कावताल्लें आहा तें हांवें मनोजाक सांगलें की हे भाशेन आमचो गांव राखपाक हांवें जायती ट्राय केली, पूण म्हाका तुजे व्हडले मनीस मेळोंक ना, तुजे व्हडले तिगांय व्हडले आमचे लिडर आमकां मेळोंक ना। त्या दिसा हांवें म्हाजें प्रॉमिस केली मनोज परबाक, विश्वेशाक आनी विरेश बोरकाराक, आयज थान हांव एक तुमच्या मदलो क्रांतिकारी आनी सदांच लायफ टायमाक हांव RG मेंबर आसतलो, लायफ टायमार मेंबर आसतलो की। आनी हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की मनोज परब एग्रेसिव्ह उलयता तुमी सगळे जाण म्हणटा, पूण मनोज परबान केन्ना तरी आपल्या व्हिडिओर गायी सोंगल्या त्यो सांगपाच्यो, एका तेका गायी सोंगल्या, पूण जो मनीस पळय सांगता तो घरा बसता आनी टीव्हीर पळयतना कुसलेल्यो गायी सांगता, CMाक सांगता, आमच्या TCB मिनिस्टराक सांगता, विश्वजीत राणांक, तें कांय न्हू। जेन्ना आपल्याक दूख लागता तेन्नाच ते आवाज काडटा। म्हाज्या घरान तर चोर येता आनी मर्डर आनी रेप करता जाल्यार हांव गिरावतलो, तेकाच लागून तो एग्रेसिव्ह जाता। गोंयान आमच्या जालां कितें, गोंयान आमचें पडलां पाड, गोंय सोंपत येता आनी तुमी एग्रेसिव्ह तेका उलयता म्हणटा, पूण आमकां तो एग्रेसिव्ह उलयता तेचेरूच इफेक्ट पडटा। आयज तो उलोवंक नाहलो जाल्यार गोंय